मुरगांवा भारतीय संस्कृती प्रमाण लोकांनी हिंदू नवे वर्साक येवकार समितीतर्फे दर वर्सा प्रमाण गुढी पाडवाच्या दिसा निमतान शेनवारा 2 एप्रिलाक मोठी शोभायात्रा काडपाची घोषणा केल्या। फाटली 2 वर्सां जाली ही कार्यावळ स्थगीत जाल्ली, पण अंदू मुरगांवात भारतीय संस्कृती प्रमाण शेनवारा एप्रिल 2 तारखेक सांजेचे 4 सुमार मोठी शोभायात्रा आणि हेर कार्यावळी जाहीर केल्या। आयकात समितीचे संयोजक नितीन फळदेसायाक। नववर्ष स्वागत समिती आणि हिंदू रक्षा महाआघाडी याच्या अंतर्गत या वर्षाची गुढीपाडव्याची शोभायात्रा जी आसा ती वास्कोन 2 एप्रिल 2022 या दिसा शेनवारी जातली। गेल्या आमी 3-4 वर्सां पयलीं ही शोभायात्रेचो कार्यक्रम जो आसा तो आमी वास्कोन हांगा सुरू केल्लो आसा, पण कोविडमुळे गेल्या 2 वर्सां गॅप पडलो आणि आता परत एकदा ही शोभायात्रा मोठ्या धूमधडाक्यान हांगा सुरू करप अशें आसा। ह्या शोभायात्रेच्या निमित्तान जे एकूण नवीन वर्षाचे स्वागत असा विषय असल्यामुळे सुरवातीक आमी दामोदर चरणी श्रीफळ दवरता आणि थंयसून ही शोभायात्रा जी आसा सुरवात जाता। ह्या वर्सा शोभायात्रेक जवळजवळ 1000भर लोक येवचे असो एक प्रयत्न समितीच्या मार्फत जाल्लो आसा आणि समितीन आतापर्यंत 4-5 बैठके घेऊन हो प्रयत्न जो आसा तो सगळे कडेन सुरू केल्लो आसा। अनेक देवस्थानच्यो कमिटी जी आसा, समिती जी आसा, हे देवस्थानचे समिती सुद्धा ह्या सगळ्या हितून विहिरीन आपलो सहभाग दितात आणि ह्या शोभायात्रेक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावपाची त्यांची तयारी आसा। त्याचबरोबर शोभायात्रा जाल्यानंतर जी सभा जाता ती सभेक ह्या वर्सा आमी प्रमुख वक्ते म्हणून आणि कार्यक्रमाचे अध्यक्ष म्हणून श्री रमेश शिंदे हे हिंदू जनजागृती समितीचे राष्ट्रीय प्रवक्ता आसात। तसेच सन्माननीय अतिथी म्हणून श्री श्याम रसिक दास हे इस्कॉनचे मुरगांवचे प्रमुख आसात, हे 2 उपस्थित आसतले आणि यांच्या उपस्थितीत ती सभा जी आसा ती सभा जातली। त्याचबरोबर ह्या हेतून समितीन म्हणून ह्या वर्सा आमी जी समिती तयार केल्या आमची स्वागत समिती म्हणून, हेतून स्वागत समितीचे अध्यक्ष म्हणून श्री राजेश शिरोडकर आसात, पण त्याचबरोबर आमी ह्या फाटीन उत्सव समिती एक केल्ली आसा। त्या उत्सव समितीचे अध्यक्ष म्हणून रुद्रेश्वर चारी हे आसात। उपाध्यक्ष जे आसात ते दत्ता आगापूरकर, पुंडलिक भोसले, अशोक मांद्रेकर, विश्वंभर फडते, डॉक्टर नितीन मांद्रेकर, गुरुदास उगवेकर हे उपाध्यक्ष आसतले। गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले।